Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. TCP मंत्री विश्वजीत राणेच्या एका निर्णयान गोंयांत मोठो खवदळ. टीसीपी मंत्र्यान 2021 प्रादेशीक आराखड्यांत जाल्ल्या जमीन रुपांतरणाची चवकशी करपाचो आदेश दिला. ह्या काळांत सुमार 6 कोटी चौखण मिटर जमनीचें रुपांतरण जाल्लें. चडशी सेटलमेंट जमीन ऑर्चर्ड वा नॅचरल कवर केल्ली. ते भायर प्रादेशीक आराखड्यांत कितल्योश्योच त्रुटी आशिल्ल्यो म्हूण विश्वजीत राणे म्हणटा. विश्वजीत राणे म्हणटा त्या प्रमाण ह्या प्रकाराक लागून कितल्याशाच लोकांचें लुकसाण जालां. ह्या प्रकारांत जाल्ली बेकायदेशीरपणां तपासून ते निर्णय रद्द करतले. चवकशे खातीर टीसीपी मंत्र्यान तज्ञ समितीची नेमणूक केल्या. चीफ टावन प्लॅनर राजेश नायकाच्या अध्यक्षतेखाला 9 जाणांची समिती आसतली. तज्ञ समिती आनी चवकशी समिती 3 म्हयन्या भितर रिपोर्ट दितली. प्रकरणाची केस टू केस चवकशी जातली. फुडल्या विधानसभा अधिवेशना पयलीं सगळ्या दोशींचेर कारवाय करतले म्हूण विश्वजीत राणे म्हणटा. दोशी अधिकाऱ्यांक निलंबीत करपाची मंत्र्यान शिटकावणी दिल्या. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.